गलत भी है, खुद को भी सोचना चाहिए जो भी कर रहा है ये। मतलब फिर ऐसे सब लोग फैला के जाएंगे फिर तो हो गया ना। तो ऐसे किसी को नहीं अच्छा लगेगा शाम के टाइम सुबह के टाइम जो भी है वॉचमैन होना चाहिए, रहना बट चाहिए। वॉचमैन भी होना चाहिए देखने के लिए। इधर वॉचमैन नहीं था। इधर अब मेरे को तो नहीं दिखा, भाई साहब बैठे हैं, पता नहीं वॉचमैन है क्या है। आणि हे एक डॅन जाल्लेले आहा फॉर इलिगल एक्टिविटीज इन वास्को। हांगासर रातचो वॉचमॅन आसता काय ना तेवूय आमकां खबर ना। हेजेर आतां हांव मागता आमचे चीफ ऑफिसर आनी चेअरपर्सनाक ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाची। हे गार्डन जे आदी मेंटेन्ड आसतले तशेंच तेंच्यांनी मेंटेन करचे। सायडीक रेलिंग्स आसा तेवूय तुटलेले आसा। हांगा फुलाची झाडां कमी पुणे हांगासर नाका जाल्ली झाडां वाडलेली आहा। आनी मेन म्हटल्यार जी इलिगल एक्टिविटीज जे हांगासर चालू आसता तेचेर बंद जावपाक जाय। आनी सेम वे हांव मागता वास्को पुलिसां कडेन बीन तुमी रावंड मारता भायर दुसऱ्या जाग्यांचेर बरी गोश्ट। सेम वे हांगासरूय तुमी CID येवन हांगासर जे कोण इलिगल कामां करता तांकां उखलून व्हरपाचें। माझी स्टाफाची मिटींग घेतली 2 दीस पयलीं आनी तांच्यांनी म्हाजे नजरेक हाडलें की थंय लोक पिवपाक बसतात, मागीर नाकातले हाजमेरी जातात। म्हणटकीर हांवें डिसायड केला की ताका जाळी मारपाची सगळ्या गार्डनाक, म्हणटकीर तें मातशें कंट्रोल जातलें। आणि वॉचमॅन बीन केलो वॉचमॅन आसात आमचे, पूण 1-2 वॉचमॅन जावन ते परते तुका वयल्यान उडी मारून पळय लोक येता तांकां कंट्रोल करपाक शकना। म्हणून हें सोल्युशन ताका म्हणटा तें जाळी मारपाचें। सो देर वील बी ओन्ली वन एक्सेस टू एंटर इन दॅट गार्डन।